भाऊ भयण सगळ्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोलवलो हो दीस हांव उडयतां तुका उडयता आनी आयज हे मीस विडयता ते ओतम्या João Piedade Mascarenhas हाचे पासून तशेंच मागूंक लायला आपल्याचो वाडदीस मोरेन देवाक दिनवासा ब्लॉसम सिक्वेरा हे मिसान वांटो घेतना उगडास तरी आमकां कोणी तरी म्हणलेलें म्हजे खातीर माग वा आमी कोणाक बासावन म्हणलेलें हांव तुजे खातीर मागतलो पिडीन कोश्टवतल्यांक मोतीन धरून आमची सोण्याकल्याची गरज देवा मुखार धरून ही मिसाची भेट भेटोवया कोरोना महामारीक लागून मरून गेलेल्यांक सर्गीचें सूख पिडेन आसलेल्यांक भलायकी आनी आमकां देवान बरेंपण दिलां देवाचे उपकार आठोवया आनी देवाच्या उपकारी रावन ही मिसाची बलिदान देवाक भेटोवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आमच्या जिविताची यात्रा चलतना आमचे मुखार दोन वाटो आसतात तांतली खंयची एक विचून काडूंक आमकां सत्य आसा एक वाट जिविताच्या उंड्याची घोटाय घेवन मुखार वचूंक वो दुसरी वाट जिविताच्या गोड्डींतल्यान गुणगुणून पळून वचूंक आयच्या सेवा धर्मांक शुभ वर्तमानांतलो हो विशय आमी काडला जी कोण बापाचें आयकतात आनी शिकतात ती सगळीं म्हजेशी येतात जेजू लागीं आमचो संबंद आमकां बळ दिता बापाचें आयकूंक आनी शिकूंक आनी जिविताचे आळकोळीन काळजीदारपणान फुडो करूंक आयज आमी बोणकोणीच्या वावराक भेटयलेलो आयतार पाळटांव कोण एकलो अशें म्हणटात बी अ लव बॉम्ब लेट इट एक्सप्लोड नॉट टू कील बट टू हील द ब्रोकन हार्ट्स देव मोगाळ आनी दयाळ आपल्या मोगान ताणें आमची सोडवण केल्या आनी आपल्या पुताच्या मासा रोगता वरवीं तो आमकां पोसता जेजूचेच गोठायेन बोणकोणींत आसलोल्या भावा भयणीच्या निराशल्या काळजाक आमच्या मागण्या त्यागा आनी मोगा वरवीं धीर आनी आदार जावंक आनी तांणी जिविताच्या उंड्या वरवीं आपल्या जिवितांत येतल्या कोश्टाक फुडो करूंक ह्या मिसाच्या बलिदानान कृपा मागुया तशेंच तांच्या कुटुंबा पासत मागून संतोशान ह्या मिसांत वांटो घेवया जायते पावटी देवाच्या उल्याक आमी कान दिवंक ना देवाचो उल्याक आमी पयस केला देखून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसोणी जोडूंक म्हणुया हांव पाती सर्ववेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो सगळ्या उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो गोड अपराध हे पासत घेवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोरपोतवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन. देवा खुंचर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पृथ्वीदार देव बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजताव तुज्या दोन वैभवापाचो आमी तुका वाखाणटा सोमया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकलेच पुता सोमया देवा
देवाचे शेळये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थया सर पदवीदारांचा सांचे देवा बाप म्हणून तुका ओलो मारूंक आमी धीर घेता जो पवित्र आत्मो आमकां दिवन तुवें आमकां तुजी भुरगीं केलें ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमची कारसां ओदीक ओदीक बर आनी अशें तुवें बासायलोलें दायज आमी जोडुशें कर हें आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येतान राजवट चलयता सासतांच्या आसता आमेन. राजाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. एलिजा एका दिसाची वाट चलोवन अरण्यांत गेलो आनी एका रोता झाडा काल बसलो आनी आपणाक मरण आशेवन ताणें म्हणलें सर्वेस्परा आतां पुरो म्हजो प्राण काड म्हज्यान पुर्वजां परस हांव बरो न्हय. उपरांत तो आड पडलो आनी झाडा पोंदा न्हिदलो. पूण एका देवदूतान ताका हात लायलो आनी म्हणलें उठ आनी खा. ताणें सोरभोंवतणी नदर मारली आनी आपले तकलेशी गरम फातराचेर भाजलोली भाकरी आनी उदकाचें आयदण पडलेलें. तो जेवलो आनी पियेलो आनी ताणें म्हणलें उठ आनी खा कित्याक लांब वाट तुवें चलची आसा. म्हणटच तो उठलो आनी खावून पिवून त्या जेवणाच्या गोठायेन 40 दीस आनी 40 राती होरोब्याक देवाच्या दोंगरार पावसोर तो चलून गेलो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. तुमचो जबाब जातलो चाकून घेयात आनी पळयात सोर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. आनी एक पावट म्हणुया चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. सगळ्या वेळार सर्वेस्पोराक दिनवासता ताची स्तुती सदांच म्हज्या अंतरणाचेर आसतली. सर्वेस्पोरा सोवें म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा हें आयकून कालत्यांक भोगतलो संतोश. जबाब चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. म्हजे सांगाती सर्वेस्पोराची किर्ती गाजोयात. एका ताळ्यान सोगलीं ताचें नांव वाखाणुया. सर्वेस्पोराक हांव आशेन सोदतां तो म्हाका जाप दिता आनी सोगलें म्हजें आकांतांतलो म्हाका निवारता. जबाब चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. ताचे दोळे लावून रावात. तुमी संतोशान मडगडटेल्यात. तकली पोंदाक घालून तुमी कदीच पडची ना. दोळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्पोरान जाप दिली आनी सगळीं आकांतांतलो ताका निवारलो. जबाब चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. ताचे सेवकां भोंवती वेडो घालून सर्वेस्पोर दूत तांकां राखून दवरता. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. ताच्या गोपान आसरो सोदता तो मनीस बागी. जबाब चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. बागयोन पावलून एफेसकारान बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणांनो, देवाच्या पवित्र आत्म्याक दुखेस करूं नाकात. कित्याक सुटकेच्या दिसाक ताणें आपल्या शिक्क्यान तुमकां कुणावून दवरल्यांत. सोगली उंचाबोळाय राग क्रोध चाळयो आनी सगळे तरेचें खोटेपण सोडून दियात आनी एकामेकांताय दोयाळ आनी काकलूटबोन जायात. क्रिस्ता सोबें देवान तुमकां बक्षिल्लीं ताचे भाशेन तुमी एकामेकाक बगसात. जशें क्रिस्तान आमचो मोग केलो
आनी आमचे खातीर दोमदोमीत पोरमोळाचे देणे आनी येवन कसो आपणेच देवान समर्पण केलें तशें तुमी देवाचे आपुरबायेची भुरगीं देखून ताची देख घेयात आनी मोगान जियेयात. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. सोमी म्हणटा, हांव स्वर्गांत जावन देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खातात तो सासणाक जिवो आसतलो. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जो आमा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमिया. हांव स्वर्गांतान देंवलोलो उंडो अशें जेजून म्हणलें देखून जिदेव लोक ताच्या गोमटीक लागलो. तो म्हणटाले, जुजेचो पूत जेजू तो हो न्हय? ताच्यो आवय बापूय आनी भाव भयणी आमच्या मदेंकत रावतात न्हय? हांव स्वर्गांतान देंवलोलो अशें तो कशें म्हणूं येत? जेजून जाप दिवन म्हणलें, तुमचे मदें फुतफुतू नाकात. म्हाका धाडला त्या म्हज्या बापाक कळ्ळें. म्हजें अशें ओडगूं हाचे शिवाय तुमच्यांनी कोणाच्यानच म्हजेशी येवंक जायना. आनी म्हजेशी येतल्या मनशाक हांव निमाण्या दिसा नव्यान जिवन करतलों. तुमी सगळीं देवान शिकयलोलीं मनशां जातलीं अशें प्रवाद्याच्या बरोवपांनी मेळटा. जीं कोण बापाचें आयकता आनी शिकता तीं सगळीं म्हजेशी येता. कोणेंय बापाक देखला म्हूण न्हय, पूण जो देवांतान आयला ताणें मात बापाक देखला. हांव तुमकां सत सांगता, जो कोण विस्वास ठेवता ताका सासणाचें जिवीत मेळटा. हांव जिविताचो उंडो. तुमच्या पुर्वजांनी ओरण्यान माना केलो तरी ती मरून गेली, पूण हो आसा स्वर्गांतान देंवलोलो उंडो. कोणूय तो कांयच जाल्यार मरचो ना. हांव स्वर्गांतान देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता ताका सासणाचो जीव आसतलो आनी संवसाराक जिवीत दिता तो मेंढरो हांव तुमकां दितलो तें म्हजें मांस. तान्ना जुदेवांनी ताका मोठी वाद विवाद केलो आनी एकामेकाक म्हणूंक लागलीं, आरे हो आनी आमकां आपलें मांस खावंक कसो दितलो रे? जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. बाबू भयणीनो, एक सादी वस्त जाता. समज भुरगीं आयकनाय आमगेले वो वाडलोलीं आयकनाय आमगेले, कितू पाट सांगताय? एक पाटी, दोन पाटी? भुरगीं वाडलोलीं आयकनाय आमगेली, कितू पाट सांगताय? एकू पाटी, दोनी पाटी आनी मागीर सांगेल म्हणटरी सोटाय. दुबावीण आमी करतली ती वस्त ही. आमी एक पावटी सांगल्यार आयकना, दुसरे पावटी सांगना, तिसरे पावटी, चवथे पावटी, पांचवे पावटी सांगत रावता, आयकोसर सांगत रावता.
हें आमी करता कित्याक आमकां आमच्या भुरग्यांचें वो वाडलेल्यांचें बरेंपण जाय आनी आमकां आपल्या भुरग्यांचो आनी वाडलेल्यांचो बरेंपण जाय तेन्ना आमी केल्ली वस्त. एक बायल एका पाद्री सोयशें आयली आनी म्हणूंक लागली, हांव आनी केन्नाच मिसाक येवचें ना. कित्याक मिसाक येता ती सगळीं दोगी फोट मारता, झगडटा, एकामेका लागीं मिसान उलयता, जांबोयो काडटा. हें म्हाका आवडना. आनी तेन्ना पाद्रीन म्हणलें, दुसरे फावटी थंय येवची ना न्हू, एक काम करतली, एक ग्लास भर उदक घेवन येतली. आनी तिणें म्हणलें हाच्या उपरांत येवचें ना म्हणटच एक ग्लास घेवन येयल्यार कितें जाता. आनी तेन्ना त्या पाद्रीन तिका अशें म्हणलें, एक काम कर, इगर्जेच्या सरभोंवती 2 रावंड मार आनी यो आनी मेळ. निमणें न्हू, 2 रावंड मारूंक कितें व्हडलें जाल्लें आसा. 2 रावंड मारले आनी मेळ्ळी. तेन्ना त्या पाद्रीन तिका विचारलें, हे तुवें 2 रावंड मारले न्हू, एक सांग कितले जाण गुणगुणटाले ते तुवें आयकले, कितले जाण टिका करताले ते तुवें आयकले, कितले जाण जांबोयो काडटा ते तुवें पळयले, कितले जाण वायट उलयता ताचेर तुवें लक्ष दवरलें. आनी ते बायलेन अशें म्हणलें, हें करूंक जाता फादर, तें तर केलो जाल्यार तुवें सांगलेलो उदकाचो थेंबो भायर पडोवंक जायना, तें कशें करतलें आसलें. तेन्ना पाद्रीन ताका म्हणलें, दुसरे फावटी न्हू तुमी साक येता तेन्ना हेचेर तेचेर नदर घातलेल्या परस एक काम कर, तुजें ध्यान मन फक्त देवाचेर जावं दी. बाबा भयणीनो, आयचें शिव वर्तमान थंयच व्हरता आमकां. आनी थंय व्हरता तेन्ना शिव वर्तमानांतल्यान आमकां मेळ्ळोलें हांव जिविताचो उंडो. पयलें वाचप घेवया ताचो बरेपण आस्वाद घेवन. तोकलोलो एलिशो प्रवादी आनी तोकलोलो तेन्ना देवान ताका म्हणलें, उठ आनी खा, कित्याक लांब वाट तूं चलचो आसा. आनी लांब वाट तर चलतलो जाल्यार भलायकी जाय आसली, स्ट्रेंथ जाय आसली, भिशी येवची नासली ताका. ह्या खातीर खावंक लायलें. आनी आमकां जेजू जिविताचो उंडो तर जालो जाल्यार आमकांय तो दर एका मिसान मेळटा. आनी दर एका मिसान मेळटा तेन्ना आमचें खाण पिवण जाता ओत्मिकतायेचें. आनी आमचें ओत्मिकतायेचें खाण पिवण जाता तेन्ना तो आमकां घोटाय दिवंक येता. तो आमकां घोटाय दिवंक येता तेन्ना आयज आमी दुसरी वस्त करता, प्रिजांवांक भेटयलोलो आयतार मानयता. हांव वास्को वावर करतालो थंयसर साडार आसलेले जेलीन हांव वेतालो सुमानाच्या सुमाना मिसाची भेट करूंक आनी तांची कुमसारां आयकूं. आनी थंय वेतालो तेन्ना ते आमकां म्हणटाले, जर तर चूक करता तेन्ना कोणें तरी शिटकायल्लो जाल्यार हांगासर आसचो नासलो. जो तर कोणें तरी एक बरी बुद्धी दिलोली हांगासर आसचो नासलो. म्हज्या लागीं चूक घडली, आतां घरचीं लेगून पयस करता, घरचीं लेगून आमकां पळयना. कोण मेडोंक आयलोलो ना फादर, आमकां सोडल्यात. आनी असले आमी तांचे सभेक करता तेन्ना एक सादी वस्त घेवया. वायट केलां ताणें, सोजा फावो, हांवें आनी तुवें केन्नाय फोट मारूंक ना काय, हांवें आनी तुवें केन्नाय इल्लें तरी नागोवंक ना काय, हांवें आनी तुवें ह्या कोणाकूय वायट कोणाचें चिंतूंक ना काय, हांवें तरी हातीन मारूंक ना जायत ओर मोतीन सान मेल्यार पुरो अशें म्हणोंक ना काय. तेन्ना म्हाका सजा न्हय काय, सांपडल्यार चोर नाल्यार जाय तें कर. आनी तेन्ना बाबा भयणानो आयज तांचे पासत मागुया. आनी तांचे पासत मागतना पयले सुवातेर मागुया, जेन्ना बरेंपण दिता तें मानून घेव. दुसरें ज्यो शिटकायता त्यो शिटकावणी मानून घेव. कोणीय चुकता तेन्ना
ताका एकठांव आनी चुकता तेन्ना ताका एकठांयता तेन्ना हेच परम संस्कार जेजू साक्रामेंतांतल्यान आमकां दिता आनी परम संस्कार साक्रामेंतांतल्यान आमकां दिता तेन्ना तो एकवट करता. सोजम्या तुमी तर पार्टिकूल घातलोले परत तेंच मेळटलें आसलें तुमकां मेळचें ना. सोजम्या तुमी तुमचें दान कशें गोव भेटयल्लें तोच तुजोच गोव तुका मेळटलो आसलो गोवाचो उंडो करून मेळचो नासलो. सगल्यांचो मेळावो आनी सगल्यांचो मेळावो जाल्ल्यान समाजान तर बरें चलता जाल्यार ताचो प्रभाव म्हजेर, समाजान वायट चलता ताचो प्रभाव म्हजेरूच. कित्याक हांव खंय तरी चुकलां, हांवें खंय तरी बरेंपण दिवंक ना आनी तातूंत आमकां मिसाची भेट व्हडांतलें व्हड देणें. आनी मिसाची भेट व्हडांतलें व्हड देणें कित्याक आमकां ओत्मीकतायेन तें घोटाय दिता, आमकां ओत्मीकतायेन तें पोसता, आमकां मार्गदर्शन दिता. जायते फावटी म्हणटा जें कितें बरेंपण आसा तें पळयना, जें कितें वांकडें आसा तें धांवून येता, तें बरें आसा तें चलून येता. जाल्यार वाडलेलें सोडटलो आनी सांडलेलें खातलो काय? उबी रावया. सत्मानता देवा सोरपदवेदार बाबा स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकलेस्पता आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरम सांबाळलो आंकवार मारयेतान जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें गोस सोंसले ताका क्रुसार सोडलो तो मेलो आनी ताका निखिपिलो तो मेल्या मोदेन देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोरपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुयतान जिव्यांनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत्मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्यो गरजो आमची मागणी बापा मुखार दवरया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या हिण्याची मोगान सेवा करतना जायत्या प्रस्नाक आनी आडकोडीक फुडो करचो पडटा. असल्या वेळार तांणी देवाचेर आपलो पूर्ण भार दवरूंक बापा लागीं मागुया. सरकारी मनशांनी जेजूचे शिकवणे प्रमाणे स्वतान नितीन आनी मोगान आपलो राजकन्नीक कारभार चलोवंक आनी हे वरवीं आमचो समाज नवो करूंक बापा लागीं मागुया. जेन्ना एका मनशाक बोणकोण फावो जाता तेन्ना ताचें जिवीत निराशी जाता. असल्या वेळार जेजूच्या मासा रक्ताची गोठाय घेवंक बापाच्या मोगाचेर नियाळ करूंक ताणें आपल्या जिवितांत शांती समाधान हाडल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. बोणकोणींत वावर करतल्यांक तशेंच प्रिजियम मिनिस्ट्री गोवा ह्या व्हॉलंटियर्सांक तांणी आपली सेवा जेजू भाशेन काल्तिकायेन आनी ल्हानविकायेन करूंक बापाची कृपा आनी बोळ तांकां मागुया. मुखार बापा केन्ना ना केन्नाय तर आमची असोक्तायेक लागून आमी कोयदी जाता. आमच्या असोक्तायेक लागून
आमी पडटा तेन्ना तुजो पूत जेजू हे पुरम संस्कारान आमचें खाण पिवण जाता. ताका शिवून अदीक आनी अदीक आमी गोट रावून आनी आमचे असक्तायेचेर झुजूंक आमकां आयती कर. तुज्या पुता जेजूचे नवीन आमेन. मोच्या बाबा भयणीनो हें आमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागन. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्वेस्वरा आमच्या बापा आमी तुका भेटोवची दिणी तुजे काकुतीन तूं आमच्या हातांनी घालताय. तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमचे सोडवणेचो संस्कार करून तूं आमकां दिताय. ह्या प्रसन्न जावं आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे. तुज्या पुता जेजूचे नवीन आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काडसां बरी आमी ती सर्वेस्पोराताय वाताव. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासिया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बाबा सर पदवेदारांच आसनाचे देवा सोरकाणयेंत सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या सोलमान दिलो आमकां ताणें सोल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टां मरना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आमा समेसांक जिवीत सासनाचें. आपल्या मोहिमेवन स्वर्गा प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सर्गीचीं. देखून आतां सगळींच्या देवदूतान भक्तां सांगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बाबा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दिणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची.
तेच वरी श्रवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यान सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूण. Gesù melo, Gesù jiwon जाला, Gesù nowyan येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडान रगोच्यो तेल आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वसो दवरून मेल्यान ते आमच्या बाबा बड्यांची काकूत कर. तांकां तुजे शागोतेन मेल्ल्या समेस्तांक तुवें पडझडीत मुखार मोडपडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मरे देवा माये सांगती तुजो पती भाग्यवन सुजे भाग्यवन दोरबुतान चर काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर्वंदनान वैभव तुका सासतांच्या सासतांक Amen. आमच्या सडवंडाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दीर घेवन म्हणया. आमचे बापा सुर्गींच्या चे नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सोर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवडणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान उतरेकता. तर आमकां तुज्यो दार काकुदीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आखंदांतली वाटाय. कित्याक रासोटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन वतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर दीस घाल. आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयता सासतांच्या सासतांक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयलां ती आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत
मोज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोट सोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. मोगाळ बापा, तुवें संस्कारलोलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां तारण मेळ्ळां आनी तुज्या स्वताच्या उजवाडान आनी तिरायेन जेवंक आमकां कुरपा दी. हें आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. म्हजे दिनवास पाळडे विभागाक ही वाचपाची मांडावळ केलेल्या पासून फुडल्या सुमानान आयताराक ते दिसाक आमचो भारताचो सुट्टेचो दीस 15 ऑगस्टाचे ते दिसाक मांडावळ करूंक वाचपाची आर्जिकोल विभाग. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमच्यार आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सोर्गींच्या बापा आमची काकूट कोर. सोर्गींच्या बापा आमची काकलूत कोर. जेजू क्रिस्ता आमची काकूट कोर. जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कोर. पवित्र आत्म्या आमची काकूट कोर. पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कोर. सोर पदवेदार काकूटसार बापा सोर पदवेदार काकलूतसार बापा तुझ्या पुता जेजूच्या तुझ्या पुता जेजूच्या अमोलीक रोगतान अमळीक रोगतान संवसारांतली मारेकार कोविड पिडा धुवन काड. संवसारांतली मारेकार कोविड पिडा धुवन काड. आनी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान आनी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान तिचो व्हायरस उलपावून उडय. उलपावून उडय. बो काकूटसार बापा बो काकलूतसार बापा कोविड पिडेक सापडून कोविड पिडेक सांपडून कोश्टतल्या आमच्या भावा भयणाचेर कश्टोतल्या आमच्या बाबा भयणाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुझी दयाल दिश्ट घाल. आनी तुजे पदवेदार मोजोतीन आनी तुझे पदवेदार मोसुतीन हे मारेकार पिडेक हे मारेकार पिडेक इलाज मेवला तो आमकां इलाज गुणान मेवला पडो. तो आमकां गुणाक पडो. पिडेस्तांक क्रिस्तांव बेकोणी फावो कोर. बेकोणी फावो कोर. पिडेस्तांची सेवा कोत्तेलांची राखण कोर. पिडेस्तांची सेवा कोत्तोल्यांची राखण कोर. आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार. आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार. भाग्यवंती मारये भाग्यवंती मारये तुज्या गोपांत आमी आसरो सोदता. तुज्या गोपांत आमी आसरो सोदता. आमकां साडू नाका आमकां ह्या साडू नाका आकांताच्या वेळार. ह्या आकांताच्या वेळार. आमेन. आमेन. आमचे बापा सुर्गींच्या नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तारणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Numan Maria Kurpen Bololei, Surveș de Tensa, Stramodei tu Sodou, ani Sodoi tu Zaput Jesu. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapak ani Putak ani Povit Atmean. आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. Acha